गोयांत विधानसभेची पहिली वेंचणूक 1963 वर्साच्या डिसेंबर महिन्यात झाली. 1964 लोकांनी वेंचून दिल्ले सरकार गोयचो राजकारभार चलोवंक लागले. ताका आज 58 वर्सां झाली. पूण ह्या 58 वर्सांचे दोन वांटे करचे पडटात. एक वांटो जेन्ना गोंय संघप्रदेश आशिल्ले आणि संघप्रदेश दर्जाचो अर्थ असो की वेंचून आयिल्ले सरकाराक पुराय अधिकार नासताले. खरो अधिकार असतालो तो नायब राज्यपाल वा ॲडमिनिस्ट्रेटर हाच्या हातात. मंत्रिमंडळाचो निर्णय ताच्यान आडावन दवरूं येतालो, भायर उडोवंक जातालो. पूण एक लाभ आशिल्लो आणि तो लाभ असो की केंद्र सरकार गोंयचे उदरगती पासत कितलोय दुडू कितलोय निधी दिवंक पावतालो. म्हणटकच पहिलीची 24 वर्सां हे रितीन सरकाराचो अधिकार उरलो. निधी जाय तितलो मेळ्ळो, पूण सरकार जें कितें करूंक सोदतालें तितलेंय नायब राज्यपालान करूंक दिलें अशें चडशें घडलें ना. थोडें जावंक दिलें, थोडें जावंक दिलें ना. मागीर लोकांच्या संघर्शांतल्यान गोंयाक घटक राज्याचो दर्जो मेळ्ळो. तो 1987 वर्साच्या मे महिन्यात. ताका आतां 34 वर्सां जाली. ह्या 34 वर्सांच्या काळांत गोंय राज्याच्या सरकाराक संविधानान दिल्ले पुराय अधिकार मेळ्ळे. निधी मात पहिली भशेन मेळपाची वेवस्था उरली ना, कारण देशांतल्या राज्यां मदीं केंद्रान कशे रितीन निधी दिवचो हाची एक वेवस्था केल्ली आसा आणि ती वेवस्था मोडूंक जायना. ते वेवस्थे भायर वचूंक जायना, म्हणजे त्या वेवस्थे भितरच गोंयाक निधी मेळ्ळो. पूण मेळ्ळो तोय भरपूर मेळ्ळो, कित्याक गोंय आमाठान ल्हान, लोकसंख्याय ल्हान बाकीच्या कांय राज्यांच्या मानान. आणि ताका लागून जो दुडू गोंयांत आयलो ताजो योग्य तरेन उपेग जाल्लो जाल्यार आज गोंय वेगळेंच आसतलें आशिल्लेशें. तें घडलें ना.